Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu, Oglab Jesu, Maiman Jesu, Stuti Jesu, Aradan Jesu. Hallelujah. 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 Babinino Jesu आमच्यामध्ये या हुंड्या रूपार आता येतलो. आमचे जीवित आज जेजू भेटूंच्या आमी हांगासर आयल्या. आमी सबार जाणां आमचे कश्ट, आमची पिडा शिडा, आमचे गनबेजाराय, आमचे इरादे, आमचे समस्ये, आमच्या मोतींतलें दूख आमी जेजू लागीं हाडून आयल्या. जेजूच्या मोगाशी आमकां ताण लागला. सोम्यान आमकां म्हणलें हे या म्हजे तरची कश्ट येतले न्हू, वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशीं दितलो. सोमी सदां आमचे संगी येतलो. दिंबेर पडया, सोम्याक आमी स्वागत करया आनी ताची दैवीक ससाय दैवीक कृपा सकत आमचे ती बाळोंक आमी आमकां समे समर्प्या. गीत आमी गावया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ
ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. वही सोम्यान जेजू मुझ्या जिवितान सोम्या तुवें करिनातले उपकार खंयचे आसा सोम्या. हांव जल्मल्या घडयेंत हांव सोम्यान जेजू हर एका म्हज्या जिविताच्या घडये तुवें म्हजो मोग केलोय, तुवें म्हाका भलायकी दिली, तुवें म्हाका सांबाळ्ळें. कश्टांच्या वेळार रडोन हांव येतना म्हजी दुखां पुसलीं, म्हाका धैर्य आनी बुजावण दिली. म्हाका जिवितांत तुवें हर एक मेट सलाशें केलें सोम्या. म्हज्या जिवितांत तुजे उपकार मेजो म्हजे वरवीं आसात सोम्या. तुज्या काळजांत वाळसो तो मोग सोम्या. म्हजे विशांत रात आनी दीस तूं चिंताय, म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालताय. हांव तुजे लागीं येवन मागल्या वेळार सर संगती म्हाका तूं फावो करताय. हांव रडतना म्हजी दुखां पुसताय, हांव भियेतना म्हाका धैर्य दिताय, हांव निराशेंत आसतना म्हाका भरवसो दिताय, म्हाका मुखार असो बोळ दिताय सोम्या. कितले फावटी म्हज्या जिवितांत हांव कंगाल जाल्लो, आशा सोडिल्ली, कधी बेजारान बुडोवन गेल्लो, कंगाल जाल्लो, एकसुरो जाल्लो. पूण सोम्या तुवें सोम्या म्हाका जीव दिलोय. तुवें सोम्या परत तुजे मुखार येवंक फावो केलें. तुवें म्हाका भलायकी दिली, तुवें म्हाका उलोवची सकत दिली. तुवें सांगलें हांव आसां भियेनाका, हांव आसां भियेनाका तुज्या जिवितांत. वय सोम्या रात आनी दीस हांव मुखार चलतां म्हज्या जिविताचें हर एक मेट काडटना. संवसाराच्यो जायत्यो अनवरां विघ्नां म्हजेर धाड घालता आसतना, दैत्य फावटी हांव एकसुरो जातना, सगळ्यांनी म्हाका सांडून घालतना, वायटाच्यो कट सक्ती म्हजेर दैतरो प्रयत्न करतना, पिडा म्हजी जिवीत ते कंगाल करतना सोम्या तूं म्हज्या संगता रावताय, हात धरून चलयताय आनी म्हाका मुखार व्हरताय सोम्या. येद्या व्हडा उपकारा खातीर आनी हांव कितें तुका दिवं सोम्या. कित्याक तूं दावन आसाय म्हज्या जिवितांत. हर एका हांव बोळ नातल्या वेळार बोळ दिवचो सोमी तूं. म्हज्या जिवितांत तिरासाने रावची एक खडाप तूं आनी तुजेर हांव पत्ती येता जेजू. त्या देखून ह्या आराधनाक हांव हांगासर आयलां. तुजेर पत्ती येवन म्हजें जिवीत हांवें मुंदरून व्हरूंक, तुजेर पत्ती येवन म्हज्या जिवितांत हांवें कश्टांत आनीक धैर्यकाण घेवंक, तुजेर पत्ती येवन हांवें म्हज्या जिवितांत आनीक चड भलायकी सोडूंक. भरवशान मुखार वचून जेजू हांव हांगासर आसां. हांव तुका आराधन करतां. ಬಲ ಇಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్ಯ. ಬಲದಿಲ್ಲ ಇರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ,
मुझे देवा हांव तुका आराधन करता नमस्कार करता मुझे येतो पिता हे जेजू म्हज्या सोड भोंडरा आराधन तुका गुलाब तुका मान तुका गान तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 Bushiamo benino. एकडी बोर आमी सुम्याचेर आमची दिश्ट घालया उंड्यार पार जेजू तुज्या आनी म्हज्या मुखार हांगासर आसा देवाचें उतर इजाया प्रवादीच्या पुस्तकान सांगता हांव उंच आनी पवित्र जाग्यार रावतां हांव उंच आनी पवित्र जाग्यार रावतां तरी हांव दुखेस्त आनी खालत्या मनशां मदें आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांव उंच आनी पवित्र जाग्यार रावतां बाबा भयणी देव सर्गार आसा आनी पवित्र उंड्यार पार आदमचे मदें हांगासर हजर आसा पूण जेजू कितें म्हणटा आमचो देव केवळ सर्गार मात्र न्ही आल्तारीचेर मात्र न्ही उंड्यार पार मात्र न्ही बगार आमचो देव दुखेस्त आनी कालत्या मनशा सोबें आसा तुजे सोबें आसा म्हजे सोबें आसा पिडेन कश्टांत आय गे तुजे सोबें देव आसा एक सोरो आसाय गे देव तुजे सांगाता आसा खंतीन आसाय गे देव तुजे सय आसा बेजारान आसाय गे देव तुजे सांगाता आसा मस्त समस्यांनी शिरकोन पडलाय गे देव तुजे सोबें आसा रिणाच्या बोऱ्या माथ्यार तुजे आसा गे देव तुजे सोबें आसा तो बाबूंक तूं पडताय गे उखलूंक ताका तुका तुजो देव आसा काळोखांत शिरकलाय गे उजवाड दाखोवन तुका देव आसा आमचो देव तसलो मनशांच्या कश्टांत आमचे सांगाता रावसो देव म्हूण धरून तो म्हणटा परत्यान अशें हांव खालत्या मनशांच्या आत्म्यांत नवो जीव दितां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया खालत्या मनशांच्या जिवितांत हांव नवो जीव दितां आमचें जिवीत थोडे फावटी बाबा भयणी आमकां गोत्त आसा आमी एग्जॉस्ट जावचें म्हळ्यार आमची सकत आमची एनर्जी आमची उर्बा आमचें तें नवेपण आमचें खाली जाता थोडी फावटी आमकां इतलें टेंशन आसता गी इतले प्रॉब्लेम आसतात गी इतलें काम आसता गी थोडी फावटी आमकां आमची एनर्जी पावना आमकां मुखार वचूंक बळ मेळना आमी अस्कस जाता काम करूंक जाय पूण जायना बरें मागूंक जायना बरें जिवीत जें म्हण चिंतचें जायना बऱ्या गुणांनी चल जें म्हण चिंतचें जायना हेरांक कुमूक कर जें म्हण चिंतचें जायना कित्याक आमी अस्कस जावन आसा आमचें ती बळ पावना आमी मस्त अस्कस जाता आनी देव कितें म्हणटा हांव तुमचे सोबे आसा खालत्या मनशाच्या आत्म्याक हांव नवो जीव दितां नवी एनर्जी दितां नव्या उत्साहान भरतां
नव्या सक्तेन हांव भरता म्हणटा देवाचें उतर. आनी मुखारतून तो म्हणटा दुखेस्त काळजां मनशांची काळजां नव्या जिवान भरता. दुखेस्त मनशांची काळजां हांव नव्यान भरता. आमचे पळया कितले दूख आमच्या जिवितांत आमी भोगून आसा. हांगासरांतलीं थोडीं तुमकां भविश्यात थोड्यांक पुणी खंडीत आसतले जे ऑनलायनार आराधना अटेंड करतले. सबार जाणां आसात तांचे कश्ट सांगतात. थोडी फुडें म्हजे लागीं फोनार सांगतात तुमचें आराधना अटेंड करता आमी आनी आमकां थोडी फुडें आमकां मस्त सवकासाय मेळटा, समाधान मेळटा. आज कितले आमकां भलायकी मेळटा. हांगासर आमची थोडी भाव भयणांक गोंयांत हांगासर आयल्यात. आज आमच्या आराधना रेग्युलर अटेंड करतात तीं. आनी पळय आतां तांकां एक सुशेग भोगलो ती आतां मागोवंक येयल्यात हांगासर. भाव भयणीनो, जेजू आमकां सांगात दिता आमच्या कश्टान आमी एकसुरेन हांव. आमचो समी म्हणटा हांव दुखेस्त सोबें आसा, पिडा भोगतेलें आसोवें आसा, एकसूरपण भोगतेलें आसोवें आसा. आमी देखून कांगाल जावचें ना. आमकां थोडे फावटी आमी निराश जाता. हांवूय जाता, तुमीय जाता. थोडे फावटी आमकां निराशा भोगता जिवितांत. आमकां थोडे फावटी कश्ट मेळटा, बेजाराय मेळटा, निराशी जाता. पूण देवाचें उतर सांगता हांव तुमच्या सांगात आसा. देव आसा आमच्या सांगाता. तो आमकां सोडून घालिना. आमचो देव आमचे सांगाता रावता. आनी मुंदरसून म्हणटा तांचो प्राण हांवें रचल्लो, आत्मो म्हजे मुखार तो विरोवन वेतो. पूण हे सगळें हांव तांकां बरें करतलो. हांवें तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या. हांव ताका बरी करतलो. तांकां तांचे पासत हांव दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्गान जेजो, होगलाप जेजो, स्तुती जेजो, वंदन जेजो, आराधन जेजो, जय जय तुका जेजो, होगलाप तुका जेजो. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी सक्कर देवाची स्तुती करया, गीत गावया. आमच्या देवाक आमचें तें इतलें बरेंपण दाखयल्या देवाक, आमकां कश्टां म्हळ्यार पाविल्ल्या देवाक, आमची पिडा गूण केल्ल्या देवाक, आमकां बुजयल्ल्या त्या सोम्याक, आमच्या दुखां पुसतल्या त्या सोम्याक, आमकां धैर्य दिल्ल्या सोम्याक, नवें जिवीत दिल्ल्या सोम्याक, नवी उर्बा दिल्ल्याक, नवी सकत दिल्ल्याक, बरेंपण आमची दिल्ल्या ह्या सोम्याक आमी हरसिया आनी आमी सक्कर देवाची स्तुती करया. मुझे घरणे देवा तुझी स्तुती करतले. आणि मुझे घराणे देवा तुझी स्तुती करतले. जॉर्दनच्या अल्तडे, जॉर्दनच्या पलतडे, जॉर्दनच्या पलतडे, जॉर्दनच्या अल्तडे. गेल्या रे देवा तुका सदां कळते जातले. देवा तुका कळते जातले. आनी मुझे घरणे देवा तुझी स्तुती करतले. मुळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय, गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलाय. कित्याक मुळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय, गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलाय. देवा तुवें आमकां बक्षिला, दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळा.
बसयल्या गावाक आमकां पावयला दुस्मानांतल्यान तुवें आमकां निवारला मुझे करणे देवा तुझी स्तुती करतले मुझे करणे देवा तुझी स्तुती करतले जोर्दानाच्या आलतडी जोर्दानाच्या पलतडी कैसराव गेल्या रे कैसराव पावल्या रे देवा तुका सदां घालते जातले तुका सदां घालते जातले आव्हानी मुझे करणे देवा तुझी सदां सेवा करतले आव्हानी मुझे करणे देवा तुझी सेवा करतले आव्हानी मुझे करणे देवा तुझी स्तुती करतले हालेलुया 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 एक घडी आमी उबे रावया देव आमचे लागीं उलयता देवाक आमची काळजां आमी समर्पया हर एक लाख आमकां आशा आसा ह्या घडये देवाचें उतर म्हज्या काळजाक लागचे देवाचें उतर म्हज्या मोतीक भितर वचचे देवाच्या उतराचो उजवाड म्हज्या कुडींत आनी आत्म्यांत वाळचे म्हणजे ते मस्त घुसपोट आसा भितर म्हज्या काळजांत मस्त गाय आसात दुखीचे मोतीन मस्त गाय आसात बेजारायेचे जिवितांत सलवणेचे मस्त कोडो अनुभव आसात भितर थोडी फुटी म्हाका निराश जाता बेजारे भोगता जेजून म्हाका आपडेचे म्हूण भोगता इत आशा दवरून तो कोडकार जेजू लागीं गेल्लो सोम्या तुवें म्हाका आपडल्यार पुरो तुवें कुशी वेल्यार पुरो तुज्यान म्हाका नितळ करूं जाता म्हणालो इत आशा काळजांत दवरून ती स्त्री 12 वर्सां कश्टून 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 जेजू लागीं गेल्ली सोम्या तुवें म्हाका आपडल्यार पुरो तुज्या आंगूच तर आपडीन जाल्यार पुरो इत आशा दोन तो आरी गार ताका उखल व्हेल्लो जेजून म्हाका आज आपडल्यार पुरो म्हणजे आतां पांय बोळ ना हांव न्हिदरले कडेन आसा म्हाका वावूनच वाडला म्हाका सलाजे म्हाका सकट मनशां बरी जियेजे म्हूण आशा काळजांत घेवन आयिल्लो आनी त्या सोम्यान ताका आपडलें आज जेजू म्हजे थंयच्या हांगासर आनी तेंच देवाचें उतर बाबा भयणी आज शिराकाच्या ग्रंथांतलें वचप आमी आयकुया अध्याय 35 आनी 5 वाक्य 12 कित्याक सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना दुबळ्यां विरोध कोणायचो तो पक्ष घेना
अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो ऐकता, अनाथाच्या अभिनवणेचो तो तिरस्कार करिना, विधवेच्या पोल्यांत दुखां देंवतात न्ही, तिचे अस्कार सुस्कार दुखांचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्ही, सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मान गोतलो. तांची मागणी कुपाशी पावतली. कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता, ते आपल्या शेवटाक पावसर विशेव घेवचे ना. महोन्नत जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशां नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर तें ओगे रावचें ना आनी सर्वेस्पोरो गळाई करचो ना. हर एक मनशाक ताच्या करण्याचो प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. एक घडी बोर बसया भाव भयणीनो, एक मोठो नियाळ आमी करया देवाच्या उतराचेर. एका पिरगेंत आसतना एक भाव म्हजे लागीं आयलो म्हणलो, पदर म्हज्या भावान जागो इकल्लो, ताणें थोडे पयशे म्हाका दिवनात, ताणें सड दवरल्यात आनी म्हाका उणें दिल्यात म्हणलो. आनी हांवें ताच्या भावा कडेन इथं आमी विचारता म्हणलें आनी तसो नंबर काडून गेलो आनी ताच्या भावा कडेन विचारलें आनी तसो भाव म्हणलो, फादर एग्रीमेंट कितें केलां म्हणलें. ते एग्रीमेंटा प्रकार कितले बरयल्यात तितले पुरो पयशे हांवें ताका दिल्यात. आनी सडीत पयशे तो विचारता. उपरांत त्या भावाक म्हणलें, आळे बाबा तुजें डॉक्युमेंट हाड, तुज्या डॉक्युमेंटान कितें आसा पळय तें तुका दिलां जाल्यार तूं म्हजे लागीं परत्यान न्याय विचारूंक येनाका म्हणलें. बाबा भयणीनो, कितें दिवंक आसा तें दिजे. कितें म्हाका भावो न्हय आसलें हांवें आशोवंक जायना, पूण आमचो देव मनशांक आमकां कितें फावो आसा की सगळ्यांक दिता आनी कोणाक फावो न्हय जाल्ल्यांक की आमचो देव दिता. तें देवाचें बरेंपण. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमी मनशां थोडी फावटी आमचें जिवीत आमीच पळयल्यार आमकां देवान दिल्लें जिवीत, आमकां दिल्ली जबाबदारी, आमच्या जिविताची रीत हें सगळें आमी थोडे फावटी व्हरून पळयल्यार देवान आमकां केल्ल्या बरेपणाक आमी कितलेंय चड करीत आसलें. देवान आमकां दिल्ल्या आशिर्वादांक आमी चड वाटेन ताका अर्गां दिवचें आसलें आनी प्रत्युपकार देवान दाखयता आसलो. पूण आमी देवचें देवाक मस्तपटी उणें. मनीसात कितलें देवाक दिता. देवातावन आमी घेवंक उदारपणान आमी घेता, दोनी हातांनी आरावन घेता. पूण देवान आमकां दिल्लें दितना कितलें चिंतून चिंतून तो हात बलसान घालन तो 2-3 पावटी वयर सकयल करन आनी कांय मेळ्ळें तें 2-3-4 पावटी मेजोवन तांतलें कितलें आनी उणें करयेत गी म्हूण चिंतून जाता तितलें उणें करन कितलें दिवंक उणें जाता तितलें आमी देवाक दिवचें. हें सहज आमी पळयलां. सडावतू थोडीं जाणां मात्र उदारपणान दितात. भविनून देवाक आमी दित्यात तेन्ना आमी चिंता ह्या रितीन. पूण आमचो देव मनशां दितना तें चिंतना. तुवें पाताक केलां गी, तूं खोटो मनीस गी, तूं बरो मनीस गी, तुवें वायट केलां गी, हें सगळें तो चिंतना. ताजें बरेंपण खंयच्या वेळार तो दिजायक तो दिता. फावो न्हय जाल्यारय दिता. पातकी मनशाकय तो कृपा दिता. पातकी मनशाचेरय आशिर्वाद घालता. जेजून सांगली उतरां, जसो पावस बऱ्या मनशाचेर खोट्या मनशाचेर तुजे बऱ्या चकडांच्या घराय पावस पडटा. जे देवाचो वात्यात करना. आज पावस आयलो ओडलो इतलो आनीक येवन ह्या दिसांनी येवन आसा. बचपेंत कांय या
उरले कडेन खंयचे पावस पडलो थोड्या घरांनी मात पडला की कोण कोटे मनीस म्हण आसा तांच्या घरा पावस पडना सगळ्यांनी पडला. देव कोणाक तरबेत करिना. देव उदारपणान दिता म्हणटाचें देवाचें उतर. आनी त्या देखून भाव भयणीनो देव मनशांतय मोग दाखयता. देखून तो कोणाय दुबळ्या विरोध पाडत घेना. कोणाक अन्याय करिना. अन्याय जायशें तो सोडिना. देखून आमी आज देवा मुखार आसां. आमी भावा भयणी आमचे कश्ट घेवन देवा मुखार येताना आमी उडास दवरया. आमी मागतना थोडे बोटी चिंचे आमकां दुबाव आसा जावं पुरो आमी एक पातकी आमी एक सुकोन पडलां देवा मुखार देवाक मागूंक पावोनी अशें म्हणून हांवें मागना रावूंक जायना. देवातून पयस रावूंक जायना. हांवें देवाक लागीं वचत कित्याक हांव आमी सकड बरी वा वायट आमी देवा चिंच. देखून आमकां देव तो नितळ करता. देखून आमी देवा लागीं वचचें. आमचें मागणें भावार्थान मागचें दुबावान मागचें न्ही. देवा मुखार आमी इतलें दयचें आमी कालतें जायचें तें गरजेचें. आमी कितलें कालतें जाता तितल्या कालतेपणान देवा हांव एक पातकी मनयता हांवें अस्कत मनीस तुका गोत्त आसा म्हजी जिणी पूण म्हाका कितें गोत्त आसा तूं दी देवा तितलेंच हांवें म्हणचें आनी देवा मुखार हांवें मागचें. कित्याक आमचो देव सगळ्यांक बरें करता. आमचो देव सगळ्यांक बरें करता. तो दर्या कोणाच्या पोल्यांचेर दुकां पळोवंक तो तयार ना. देखून हांगा म्हणटा विधवीच्या पोल्यांत ती दुकां दिवन ती आनी ती कोण दुख तिच्या दुखाक कारण जाता त्या मनशाक तो थंय सोडिना. आमी चिंतचे नाका वायट केल्यार कांय जायना म्हणून ना. तूं जर तर एकल्या कोणाची दुकां काडताय तुज्या त्या दुकां काडल्या मनशा मनचे दुकां हाडटाय ताजे खातीर तुवें पारीकपण दिवंक आसा उडास दवर. तुवें रडसो दीस येता म्हणून आमचो देव कश्ट जाल्यांक सोडिना. अन्याय जाल्यांक सोडिना. वायट मनीस बरो जावच्याक तो खंडिता आनी आशिर्वाद दिता. हें आमकां देवाचें उतर सांगता भाव भयणीनो. देखून आज आमी देवा मुखार आसां सकड आमी सोम्या मुखार आसां. आमी जावं पुरो आमची जिणेंत कितेंय केलां आमी सकड सोम्याक समर्पया. आज कालत्या काळजान देवाक आमचे कश्ट आमचे कनबेजाराय आमचे दूख आमची टेन्शन आमकां कितें सोलून त्या मागणी सकड आज जेजूक आमी समर्पया. ह्या घडये कितेंय आज मागया आमी सोम्या कडेन सोम्या जेजू हांव तुजे लागीं कालतो मनीस हांगासर आयलां. आज ह्या आराधना वेळार जेजू हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पितां. म्हज्या लागीं कांय ना जेजू बरें तुका दिवंक. कित्याक बरी जिणी हांव जिवंक ना. तुवें म्हाका मस्तू दिलां पूण हांव मस्तू तुका दिवंक सोकोंक ना. तुवें म्हाका मस्तू दैवी कृपेन बरयलय पूण त्या कृपेन हांव जिवंक सोकोंक ना. तुवें म्हाका दैवीक जाणवाय दिल्ली तुज्या उतरां मारिपात पूण म्हजी जाणवाय हांव जिवंक सोकोंक ना. सोम्या म्हज्या घरांत म्हज्या आवयचो मोग करचो आसलो बापायचो मोग करचो आसलो बायलेचो मोग करचो आसलो पतीचो मोग करचो आसलो भुरग्यांचो मोग करचो आसलो पूण हांव करूंक सोकोंक ना. सोम्या म्हजो स्वार्थ म्हजी आशा म्हजें स्वार्थ अहंकार म्हजो गर्व हें पुरा म्हज्या मुखार आयलां. सोम्या पिडा शिडा आयल्या वेळार जेजू हांव मस्तवटी सालवालां. हांवें जायते फावटी चिंतता सोम्या पिडा कश्ट आनी अनवारां येताना हांव चिंतता सोम्या तूं म्हाका कित्याक शिक्षा दिताय. हांव पातकी देखून तूं शिक्षा दिताय गे म्हूण चिंतता सोम्या. पूण हांव नेना सोम्या. तूं पातक्यांक शिक्षा दिनाय बगार तसो मोग करताय परिवर्तन करताय. जेजू कश्ट तुवें दिवचें देणें आनी ह्या कश्टान हांवें तुजो मोग करून तूं म्हाका शिकयताय. जेजू कोणाक तूं सोण घालिनाय. त्या देखून जेजू हांव ह्या घडये म्हजें जिवन म्हजें कश्ट म्हजें कनबेजारे म्हजें दूख सगळें जेजू तुका समर्पिता. आमी गीत गावया समर्पणाचें काळज जाणतावन आमी सकड जेजूक आमचे कश्ट आमची कनबेजाराय आमची पिडा शिडा आमची निराशा आमची सोलवणी हर एक आमी जेजूक भेटोवन दिवया. ह्या घडये सोम्याक आमी समर्पया.
ताज्या हातांत आमकां दिवया जेजू गंडीसावर आमकां बरें करता. कडकाराक जेजू म्हणटा हांव कशी व्हरता नितळ जा. आरेगराक जेजू म्हणटा उठ आनी चल. आनी त्या जायराच्या घरात त्या चलयेक म्हणटा चलये उठ. आनी दादना कडकारांक सांगता तुमकां नितळ जाया. हर एकलो नितळ जाता. शिमोन पेद्रूच्या ससुमायन हात धरता उठ म्हणटा ती उठता. भाव भयणी आज जेजू म्हजो हात धरता. म्हाका आज तिस्स तस्सो मोग दाखयता. तस्सो म्हजी पिडा गुण करता. तस्सो जेजू म्हाका धैर्य दिता. भियेनाका हांव तुजे सांगता आसा. कांय भियेनाका. तुज्या कश्टान तो तुजे सांगता. तूं अंतुळ्यार रावतना हांव तुजे सांगता आसा. तूं आस्पत्रेच्या कटल्यार आसल्यार हांव थंय तुजे सांगता येतलो. तूं एकसूरपणान खंती तुका रडतना हांव तुजे सांगता आसतलो. तुका हेरांनी कश्ट दितना त्या घडी हांव तुका सोडून घालचो ना. तूं पडुल्ल्या घडी हांव तुका हात धरून उखलतलो. तुका नितळ करतलो. म्हजे कुडेन रगत दिवन हांव तुका तुजे बूक हांव थांबयतलो. तुजी तान हांव म्हज्या रक्तान थांबयतलो. म्हज्या रक्तान तुका हांव अभिशेक करतलो. म्हज्या रक्तान तुजें घराणें हांव नितळ करतलो. म्हज्या रक्तान आमलेक रक्तान तुजो जागो हांव नितळ करतलो. म्हज्या आमलेक रक्तान तुवें जिवचें घर आनी जागो एक हांव नितळ करतलो. तुज्या काळीजांनी हात नितळ करतलो. म्हज्या आमलेक रक्तान तुज्या काळजान जाल्ले गाय हांव गुण करतलो. भियेनाका पुता. भियेनाका तुवें. ह्या घडये तेच समर्पण आमी जेजूची मोगाची उतरां आयकया. गीत आमी गावया समर्पणाची. घे सोमिया घे तू म्हाका जिवीत म्हजें दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका जिवीत म्हजें दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका कश्ट दुख म्हजें दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका कश्ट दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका पिडा शिडा म्हजी दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका पिडा शिडा दिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका कोठा म्हजें समर्पिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका कोटा म्हजें समर्पिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका भुरग्या बाळाक तुज्या समर्पिता तुका. घे सोमिया घे तू म्हाका भुरग्या बाळाक तुज्या समर्पिता तुका. समर्पिता जेजू मुझे जीवन. समर्पिता जेजू मुझे जीवन. समर्पिया आमी आमचे कश्ट दुख. समर्पिया आमची तेसावां. सभास जननी तमागोंक ताची तेसावां धडल्यांत. गोंयच्या एका भावाक कठीण तकलेंत दूख. शिरांनी पडापड बें काम करूंक जायना.
आज हांगासर तो आदार आसा सोम्यान ताका आपडूंक तो मागता ताच्या तकलेन ती दूख गूण जावच्याक ताची सगळी पिडा आशिरा गूण जावच्याक सोम्यान ताका विचित्र रितीन आपूण गूण करच्याक आज सोम्या मुखार दिंबेर पडून तो मागता तो आमी ताचे बसत मागया तशेंच काय एक तांच्या कादरी जिवितान सबार वर्सां जालीं भुरग्याचें देणें ना वेगळेशे भुरग्याचें देणें पावोस जावंक आनी एका भुरग्याक हातान घेवन ह्या पूर्ण शेताक हांगासर येवन अर्गां दिवचें देणें पावोस जावंक मागतात एका कुटुंबाचो जागो विकूंक एडवान्स दिला हाका गरजेचे डॉक्युमेंट थोडे आनी मेळोवंक नात हे डॉक्युमेंट मेळोवन बेगीन रिजिस्टर जावचे बसत मागतात एका कुटुंबांत एका भावाक पांयांक आनी पेंगटा सकयल बोड ना ताका बरी भलायकी मेळोवंक घरांतल्या एका प्राय भयणी बेड रिडान जाल्यार तिका बरी भलायकी मेळोवंक मागतात एका भयणीचें ट्युमर ऑपरेशन फाल्यांच्या दिसा जावंक आसा हें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावंक सगळे तिचे ट्युमर्स क्लियर जावंक आनी आतली भलायकी पाटी मेळोवंक मागता एक भयण कठीण कॅन्सर पिड्यान कश्ट जाता सबार किमोन जाल्यार फाल्यांतान परत्यान किमोन स्टार्ट जाता ह्या पिडेंतली मस्त वळवळ आसता तिका बरें ट्रिटमेंट मेळोन बऱ्या तरान बरी जावंक आनी ह्या ट्रिटमेंटा मस्त खर्च आसा पावती कुमोवंक मेळोवंक मागता एक भाव प्रायस्त ताच्या पांयांक मस्त सूज आयल्या उदक भरना आस्पत्रेंत आसा बेगीन बरो जावचे पासत तो मागता एका कुटुंबाचें कादराचें कार्य बऱ्या तरान जावंक मागतात एक तरणाटो अवघडाक संपूर्ण पुरुश ताचो पांय कट्ट जाला ऑपरेशन डॉक्टरान आतां ऑपरेशन केलां आनी ताचो पांय ऑपरेशन सक्सेस जावन पांय बऱ्या तरान गूण जावचे बसत मागतात कुटुंबाची एका भावाक ताप आनी वोंक आनी जोर आसा बेगीन बरो जावचे बसत मागोवंक विनंती केल्या रोनाल्ड म्हणल्यार एका भावाक एक बरी सिरीक मेळोवंक मागता बेळगांव तावन एक सीमा मानवेलीचें कोलेस्ट्रॉल आनी युरीक एसीड गूण जावंक तेजेंचे पाड दूख गूण जावंक आनी मानवेल डिक्रुताचें सिवियर एसिडिटी आनी गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक आनी अंजेब डिसोजा हेचें तकले फडाफड आनी गॅस्ट्रीक गूण जावचे बसत मागोवंक विनंती करतात एका धर्म भयणीची एक सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावचे बसत मागोवंक विनंती केल्या एका भावान थोड्या जाणां दिल्लें हातरीण आनी पाटी दिवंक ना ताणें घेतल्यानी बऱ्या तरान ते पाटी मेळोवंक मागून आसात तांकां बरें मोन दिवच्या खातीर एकल्याची कोर्ट केस परत्यान पाटी पडोवन आसा ही कोर्ट केस बऱ्या तरान नित्यर्थ जावचे बसत मागोन आसा सुजीत म्हणल्यार एका भावाक कॅन्सर किमो ट्रिटमेंट जावन आसा बऱ्या तरांनी पिडा गूण जावचे बसत आनी बरो जावचे बसत कुटुंबाची मागो विनंती करतात एका कुटुंबाक सगळ्यांक बरी भलायकी मेळचे खातीर आनी तेका जाणां बरें काम मेळचे खातीर मागोन आसात ही सर्त आसावां हाचे सांगत आमची सर्त आसावां अरे एकल्याची आमची ही रादे आमी जेजू मुखार दवरया अंकंडी जावन जेजू आमचे सगळें आसा ह्या आराधनाक आमकां कुमो करतले आमचे दैवीक डिवायन टीव्हीचेर प्रसार करतले डिवायन टीव्हीच्या मालका बसत तशेंच हांगे आराधन सोलोन व्हरून कुमो करतल्या बसत म्युजिशियन विडियोग्राफी करतल्या आनी तशेंच हांगासर कुमो करतले रियेक भाव भयणी खातीर अरे आमी तांचे बसत मागया दैत्यान आमच्या जागी मागोवंक विनंती केल्या तांची रादे आमी उडास करया दावपुर आमच्या घरचींच आमची आवय बापेगी भाऊ भयणीगी पती पत्नीगे ह्या आमच्या कुटुंबाची परगांवांत असली गी शेजाऱ्याच्यांनी गी मस्त जाणांनी आमचे लागीं मागोवंक विनंती केल्या थोड्यांक आमच्या मागण्याची गरज जाता जेजू आमचे सांगता आसा ह्याच खातीर बाबा भयणी ह्या पवित्र उड्या रोपार हांगासर ह्या आराधनांत आमची मागणी आयकोंक आमचे कश्ट आयकोंक आमची दुकां पुसोंक आमकां धैर्य दिवंक बरी भलायकी दिवंक आमी कोणाक ताचे लागीं हाडटा तांकां सगळ्यां बरें करून जेजू हांगासर राखून आसा
आनी कंडी जावन तो करता ते देखून आमी धैर्यान आमी ताजे लगे पाती येवया दिंबेर पडया आमी सकड आमी जिजगो एक घड्याभर आमचे हात उबारया देवाची स्तुती करया ह्या घडये निरंतर पवित्र आत्म्याची सकत देवून दी पवित्र आत्म्याची सकत ह्या घडये वाडोवन दी सोम्याच्या आमली रक्ताचो अभिषेक जावं दी ह्या घडये सकड आमी हात उबारून देवाक स्तुती करतना ती दैवीक सकत देंवता वळटा हरी एकल्याच्या आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी आमच्या काळजांनी कुडींनी आत्म्यांनी हरी एकला पिडेस्थान हरी एकला ती गुण करता दैवी सकत वाळटा त्या सोमेची सकत मागया हालेलुया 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 power come and touch him here and Jesus we believe Lord we trust in you Lord let your power come at this time touch every heart and every soul every body Jesus let it take away all evil power from away all the evil power heal and touch Jesus let your power come into body and soul and heal touch me Jesus let your power touch and heal me Lord let your come into me Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आशीर्वाद कीजिए येसो जेजू क्रिस्ता या बिची सक्रामेंत काल तुझ्या कष्ट आमकां उडास तुवें सोडलाय तुझ्या सोडवणीचो फळ सदां ते आमी बुगी सरको तुझ्या कुडीच्यान रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी दयन मान करूंक आमकां फावो कर जो जेतान रात करताय ससनाच्या ससना तुका दिसताना कंत तुका भोगताना एक सुरो आसून कोणून सुनासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींस सांडसोना हांव केदींस सांडसोना पिडा तुका येताना
कष्ट तुका दोस्ताना निराश जाऊन बोरू असो सांगताना पातयेणी सुकोण सलवणी बोयताना केदीस सांडसोना हांव केदीस सांडसोना